हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आसा तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतली. आम्ही हांगा बरी हा, मस्त अशी. सो आयज हा संडे आणि आता हांवें ब्लॉग स्टार्ट केल्लो हा. सकाळची जाली 11 आणि जस्ट ब्रेकफास्ट जाल्लो हा. सकाळी आज केल्ले चपाती, जशें की तुम्ही पळयला, चपाती च्या. ओके, सो आता करपाची जेवणाची तयारी. फक्त घरात झाडू मारला, सगळे बारीक बारीक क्लीन करपाचे, क्लीन केला. मॉप मारपाचे घरात. पयलीं म्हणलें फिश क्लीन करूया. प्रसन्न आता फिश हाडून दिल्ले म्हाका. सो कितें तें तुमकां सांगता, काय ना, बांगड्यान ताल्लेस तेच जाता आनी कितें जाता फिश. सो दाखयता तुमकां. ताल्ल्याची हुमण करतले आनी बांगडे 1-2च भाजतले. ओके, बाकीचे दवरतले. ओके, फाल्यां मंडे फाल्यां खायना, ट्यूजडे जातले. ओके, सो या आता आमी किचनान. आनी सार्थक आनी प्रियांच्या गायन बरोवपाक बसयला, स्टडी करपाक लायला. बेश्टे कर्सिव रायटिंग आनी ताका ABCD A to Z बरें म्हटला. सार्थकाक 1 to 20. प्रियांच्या कर्सिव रायटिंग 1 to 15 टेबल बरोवपाक लायला. हॉलिडेन कित्याक गॅप विसरता न्हू, सो मदीं मदीं तांकां बरोवपाक लावपाक जाय. नाजाल्यार दीस रात TV मोबायल ते चालूच आसता. सो या आमी आतां किचनान. ओके, सो हे पळय, हे हाडला प्रसन्न बांगडे 6 हा ते. ओके, बरे मोठे हा, फ्रेश पळय. सो हे पळय, सो हे 6 हा मॅकरल. हेतूंतल्या 2 सो 3 भाजतले, तेच्या वयर भाजपाना. ओके, की प्रसाद मागीर सेकंड शिफ्टी. फक्त हांव आनी सार्थक आतां. प्रियांश खाल्लो, तो खायना न्हू. आनी हे आसा ताल्ले. ओके, हेजी हांव करी करतले. तुमकां फास्ट दाखयला जाय, ऑलरेडी दाखयला तुमकां ताल्ल्याची करी, बट स्टील पळोवया, दाखयता जालें जाल्यार शूट करून. ओके, फास्ट दाखयता. ओके, सो आतां हे पयलीं क्लीन करून घेता आनी मागीर हे करता. मागीर हांव करतलें बीटरूट भाजी. ती तुमकां दाखयतली कशी करपाची ती. बीटरूट आसा हाडलेले, खूब दीस जाले हाडून, करपाकूच फावना. सो म्हटल्यार आज करून दाखोवया बीटरूट भाजी. ओके, सो पयलीं हांव हे क्लीन करून घेता आनी थोड्या वेळान तुमकां मेळटा. ओके, सो फ्रेंड्स, म्हाजे सुटे करून जाल्लेले आसा. ताल्ल्याक हांवें मीठ लायला हे पळय, आनी बांगड्याक हांवें 3च हे केला. ओके, हळदी पिठो, मीठ, मसालो सगळें लावन दवरला ताका. जाले आतां 15 मिनिट्स. आनी हेका ऑलरेडी हांवें मसालो काडलेलो आसा ताल्ल्याच्या हुमणाक. अर्दो वळो सोय, कोथमीर, इल्लीशी हळद, सासू मेथी घातलेली आसा, पळोवपाक शकता तुमी. आनी 8 to 9 हांवें हें घेतला, कित्याक बेडगी मिरसांग. ओके, आनी 4 लसूण आहा, भितून आहा ती. सो हे आतां आमकां सगळें वाटून घेवपाक जाय. ही सोय ना, ही सोय आमची भाजयेची, बीटरूट भाजी करता म्हणटाले पळय तेजी ती मागीर दाखयता. आतां हे वाटून घेता आनी मागीर आमी ताल्ल्याची हुमण करूया. ऑलरेडी तुमकां दाखयला, जस्ट एक क्विक तुमकां सांगता. ओके, एक हांव घालपाक विसरलेलें तें म्हणल्यार आमटाण. ओके, आम्याची सोलां तुमच्या कडेन कितें अवेलेबल आमटाण जाल्यार आमटाण घालपाक शकता. हांवें ती भिजत घातली, ती सायडीकच आसली. सो आतां हांवें घातला सगळें मिक्सी जारान. आतां हाका उदक घालून एक फायन पेस्ट करून घेता. सो फ्रेंड्स, हांवें करी पातळ करून मीठ बी घालून आतां जस्ट गॅस करून दवरलेले आसा. सो बरो हेका आतां आमकां एक खतखतो हाडपाक जाय. बरो खतखतो आयलो की मागीर आमकां ताल्ले भितर घालपाचे. ओके, सो ताल्ले घातले की मागीर एक 5 मिनटान बंद करपाचे. सो करी जातली. ओके, करी जावनी. आमी आतां करूया बीटरूट भाजी. ओके, सगळे तयारी करून घेतला, दाखयता तुमकां. ओके, सो फ्रेंड्स, ऑलरेडी हांवें कढाई दवरला आनी तेल घातलेलें आसा. पयलीं तातूंत हांव घालता सासवा घालतकूच मागीर हांव तातूंत घालतलें इल्लोसो हिंग. मागीर घालतलें हांव करी पत्ता. अशें पळयला आतां न्हू, प्रियांशान कॅमेरा धरलेलो आहा, कित्याक सोबर घाल्लें मातशें फ्राय जालें. मागीर आमी तातूंत घालया कांदो. ओके,
ओके, कांदो हांवें 2 उबे चिरून सॉरी बारीक चॉप करून घेतलेला ते घालून घेता. ओके, ताज्या वांगडाच हांव घालता टोमॅटो. बरें ताका फ्राय करून घेवया 2 मिनटां. सो फ्रेंड्स, कांदो आनी टोमाटो बरो फ्राय जाल्लो आसा. आतां तातूंत घालता हांव सगळे मसाले. पयलीं हांव तातूंत घालता हळदी पिठो. ओके, हळदी पिठो. मागीर घालता तातूंत हांव चिली पावडर. थोडोसो चड तिखट करपाना कित्याक प्रियांक मी खावपाना तीख जाल्यार. सो आनी इल्लोसो हांव उडयतलें कोरिएंडर पावडर. कोरिएंडर पावडर एक बरो टेस्ट येता. सो हेका अशें मिक्स करून घेवया. ओके, बरें 1 मिनिट फ्राय करून घेवया. आता आम्ही घालूया बीटरूट भाजी जी हांवें चॉप करून घेतला. सो ही हांवें अशें फोडी दवरला. तुमी जाय जाल्यार बारीक किसोवपाक शकता. हांवें किसोवन हांवें अशें फोडी कशें दवरला मिडियम कशें. सो ताका घालून घेता. बरें ताका मिक्स करून घेवया. आता तातूंत हांव इल्लेशें उदक घालून ताका बरें करून कूक करून घेतलें. ओके, बरी कूक जावपाक जाय ती. सो 1 ग्लास भरून ताका हांव उदक घालतलें. ओके, सो फ्रेंड्स, करी खतखतो हांवें ऑलरेडी तातूंत ताल्ले घातलेले आसा हे पळय, आनी ती ऑलमोस्ट जालेली आसा. हे पळय ताल्ले. ओके, सो आतां गॅस बंद करता आनी ह्या आयडीन म्हाजी भाजी कूक जाता. कापून दवरला तशी आहा. ओके, मागीर तुमकां दाखयता कूक जातकूच. सो हे पळय सोय आनी कातली घातलेली आसा. आतां आमची बरी भाजी ड्राय जावपाक जाय. मागीर बीटरूट भाजी आमची रेडी. ओके, बरें ताका मिक्स करून घेवया. ओके, उदळ जेवलेली आमी 2 o'clock जेवलेली. आनी बीटरूट भाजी एकदम बेस्ट आहली. प्रियांशान खाल्ली. प्रियांशान 1 प्लेट भरून खाल्ली आनी सार्थकान 2 बाउल भरून खाल्ला. जेवून परत खाल्ले तेणे. खूब आवडली. बेस्ट आहली एकदम. बरो खाना फोडणी दिवन केली न्हू बरी लागता ती. सो तुम्ही मुद्दाम करून ट्राय करा. भुरग्यांक स्पेशली बरी फोडणी बिडणी मारून दिया, तांकां आवडटली. आनी जेवण जाल्लें आसा. सो तुमी आतां न्हिदपाची तयारी अशें दिसता. तेज्या पयलीं तुमकां दाखयता जॅकफ्रूट हाडलेलो प्रसादान कोण तरी तेज्या फ्रेंडान कोणी दिल्लो ताका. तो सारको घरान वास पडलेलो. तो आतां ओपन करून हांवें सगळे घरे काडून घेतला. दाखयता तुमकां. सो हो आसा जॅकफ्रूट. जस्ट हांवें चड ओवर हे जाला तो पिकला म्हणल्यार तसो जाला, पण एकदम भरपूर गोड आनी बरो लागता. ओके, सो आमी खाल्ले. आतां थोडे हांवें म्हाज्या नेबराक दिले. आनी आतां आसलेले पळोवया. सांज म्हणजे काबार करपाचो रात जायसर. ओके, आनी फ्रिजान दवरलो न्हू तो भरपूर. मी फ्रिजान फुल फ्रिजाक वास मारता. फ्रिजान जे कितें सामान आसता पळय आमचें सगळ्याक वास मारता. सो बेटर ते फ्रिजान न दवरलेले बरें. आतां खावन सरिल्ले बरें. ओके, सो प्रियांश रावला पळय खायना बेश्टो. 1-2च घरे खाल्ला. सार्थक खाता, म्हाकाय आवडटा. सो कोणा जॅकफ्रूट आवडटा तेंच्यांनी कमेंट करपाचे. ओके, आणि लाईक आणि सबस्क्राईब बी करपाचे. सो फ्रेंड्स, आता आमचे जॅकफ्रूट खाल्ला. पोट सारकें पॅक जाला. आता मागीर खाता सांजे 5 o'clock. ओके, सो आता माझा व्हिडिओ हांगाच एंड करता. बीटरूट भाजी मुद्दाम ट्राय करा. ज्यूस केल्यार जाता, पण ज्यूस ही भुरगीं पियाना. हांवें लास्ट टायम ज्यूस केल्ले लास्ट 2-3 months बिफोर, बट तेंच्यांनी अजिबात पिवना. सो म्हटलें आतां भाजी करुया. बरें जाल्ली, बेस्ट जाल्ली. सो करा, खाया. ओके, आनी आता माझा व्हिडिओ हांगाच एंड करता. सपोज माझा व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा, लाईक करा आणि शेअर करा. टिल देन बाय बाय. सार्थक खंय तरी गेला, टॉयलेटीन गेला. सो बाय. ओके, कोणा आपलं जॅकफ्रूट आवडटा तेंका आपलं रेड हार्ट कमेंट करा.